भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 119 वर्स Psalm 147 ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतर आमकां म्हणटा की फांत्या आदी उठोवन हांव आदार मागता. तुज्या उतराचेर हांव बरवसता. तुज्या उतराचेर हांव बरवसता. त्या खातीर फांत्या आदी उठोवन आज ताचे नदर लावन आसा आमी. ताच्या उतराचेर हांव बरवसता. वर्स 151 आमकां म्हणटा की पूण तूं म्हाका लागीं आसाय. पूण तूं म्हाका लागीं आसाय आनी म्हणटा की आनी सगळे तुजे आदेश सत जावन आसा. सगळे तुजे आदेश सत जावन आसा. साम चॅप्टर 119 वर्स 151 म्हणटा की पूण तूं म्हाका लागीं आसाय आनी सगळे तुजे आदेश सत जावन आसा. ते सत आदेश आमी आज आयकुया. आज तो आमच्या लागीं आसा. आमकां वाट दाखोवंक कित्याक आयचे मोठे नियाळ मोठो उतार ह्या सकाळच्या वेळार तो आमच्या आदाराक पावता. खंय तावन येता म्हजो आदार. खंय तावन येता म्हजो आदार. आज सर्वेस परतावन म्हजो आदार येता. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याचेर पातयेवया आनी गायनाद्वारे मोरयेक आमी होगोळसुया कित्याक ती आमची आवय आनी आमच्या खातीर ती निरंतरी मागून आसा. जय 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 माये तुका जय जय जय. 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 कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता. स्त्रिया भितर तू सदैव आम्ही तुका वंदिता. कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता. स्त्रिया भितर तू सदैव आम्ही तुका वंदिता. जय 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 माये तुका जय जय जय. जय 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 माये तुका जय जय जय. माय तू सोम्याची आम्हा सर मनशांची दीस घाल तू आमची
सोम्याची आम्हा सर्वंशाची दीस काढतो आमचे दीस काकुळतेची जय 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 माये तुका जय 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 माये तुका जय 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 माये तुका जय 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 माये तुका जय जय जय. या सकाळीच्या 5 प्रॉमिसेस आम्ही उसार्या कित्याक म्हळ्यार सगळो आयचो दीस ह्या 5 उतराचेर आमी चलोवन या. सांगात म्हणया आमी Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखार येतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दारांची फूट करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीस जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2 and 3. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं जळशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सडवणदार. Isaiah chapter 43 verse 15 and 16. हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव इस्रायेलाचो रसनार तुमचो राय. सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. Isaiah chapter 43 verse 13. वय सस्तांतावन हांव तोस म्हज्या हातान आसा ते सोडोवंक कोणूच सकाना. हांव करता ते कोणाचेच बदलूंक जाय. Isaiah chapter 43 verse 6. उत्तरेक हांव सांगतलो तांकां सोडून दिया आनी दक्षिणेक हांव सांगतलो तांकां फाटीं रावय नाकात. म्हज्या पुताक पयसावन फाटीं हाडा आनी म्हज्या धुवांक पृथ्वीच्या श्रीमातावन. आज सकाळीच्या वेळार 5 बसवणी आमी उसार लावन ह्या 5 बसवण्या वयर आमचे ध्यान मोनकाचो व्या आनी आयचो दीस आमी आराम करता आसतना ही 4 टेस्टमनी आपुरबायची आसा. कशें ह्या उतराचेर पात्याला वेळार त्या सुम्यान आशिर्वादीत केलो व्यासावानी बरयलो ही टेस्टमनी आयकुया. हालेलुया. हांव हेल्यान मुंबयंत वस्ती करतां. म्हज्या भयणीच्या तर्फेन ही साक्ष दितां. म्हजी भयण आनी तिचो पती 13 वर्सांतावन विंगड जिवन आशिल्लीं. 33 दिसांचे येवक्रिस्ताची अस्सर्यां अजापां आयकून नियाळतलें. आयजायाक 44:3 पवित्र आत्म्यान तांची मोत उजवाडायली. जुलयाच्या 29 तीं एकवटलीं. तीं आतां सांगता संतोशान जियेतात. हें वर्तें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्घ आनी होगळापणी महिमा दिता. म्हजें नांव सुनीता. म्हजो गांव विटला. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. हांव वयल्यान पयलें म्हज्या धन्या देवाक अर्गां स्तुती महिमा भेटयता. म्हाका केल्ल्या उपकारां म्हज्या आंगार फुल्ल एलर्जी जाल्ली. हांव ब्रदराक मेसेज केली. ब्रदरान म्हाका किर्तनांनी इजाया ही 2 वसूंक सांगलें. हांव ते रिपीट केली. म्हजें एलर्जी उणें जालें. ताका हांव धन्या देवाक अर्गां स्तुती महिमा आराधना तशेंच आमच्या ब्रदराक म्हज्या वसत मागल्याक हांव तेज्या टिमाक ब्रदराक देव बरें करूं दी म्हूण हांव मागतां. अर्गां स्तुती महिमा आराधना हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव मेबल मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या आवयची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयच्या 4 दिसांच्या आराधनांत व्हड पिडेस्तांची मागणी आसल्या तो व्हड ब्रदरान सांगलें. दोळ्यांची समस्या आसली आनी दोळ्यांचेर हात दवरून मागा म्हूण. आनी हांवें तशेंच केलें. आनी म्हज्या धन्या देवान म्हाका आपडलें आनी म्हाका पयलें वाचूंक ल्हान अक्षरां वाचूंक सुमार दिसनासलीं. आतां त्या दिसा उपरांत ल्हान अक्षरां लायट घालिनासतना कितें सडकड नासतना बरें करून वाचूंक जाता. त्या देखून हांव जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. आनी एक टेस्टमनी हांव 2 म्हयन्यांतावन म्हज्या पांयाच्या दुखीन कश्टांतलीं आनी तशेंच
आराधनाच्या वेळार हांवें जेजू कडेन मागलें, तशेंच देवाचीं उतरां खंयचीं ब्रदर सांगता पिडे खातीर मागोंक तीं सगळीं हांव क्लेम करनासलीं, आनी जेजून म्हाका आपडलें आनी संपूर्ण गूण केलें. त्या देखूनय हांव जेजू काळजांत हांव नर्गां दितां. म्हज्या आवयक साबार वर्सांत हांव दोळ्यांत दुकान देंवतलीं, आनी त्याच दिसा त्या आराधना वेळार पिडेस्तांच्या मागण्या वेळार दोळ्यांचेर हात दवरून मागोंक सांगल्या वेळार तिणें तशेंच मागलें, आनी तिच्या दोळ्यांतलीं दुकां आतां संपूर्ण रावल्यान, की तेंच दुकां तिच्या दोळ्यांतल्यान येनात. जेजू तुका काळजांत हांव नर्गां दितां. तशेंच तिका वॅक्सीन घेवन तिच्या वॅक्सीन घेवन गेल्या हाताक न्हय, आनी एका हाताक मस्तू दुखीन ती वळवळटली, तिका हात वयर करूंक जायनातलो, आनी तिणें आराधनाच्या वेळार मागलें, भवर्तान मागलें हर एकल्याक मेळटा म्हणून. आमी थिरपात येता आनी तिजो हाती तिचो गूण जालो. ही सर अजापां केल्यात जेजूक आमी काळजांत थावन कुटुंबां समेत अर्गां दिता, आनी तशेंच साबार आनी साबार आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर जेजून वतल्यास त्या देखून आमी ताका अर्गां दिता. अर्गां जेजू, वंदन जेजू, महिमा जेजू. तशेंच आमकां देवाचे उतार दिवन भोंवरतां चड आनी चड बळवंत जावंक ताणें विंचलेल्या सेवका ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सर इंटरसेसरी मागण्याच्यांक जेजूची भरपूर आशिर्वादां देवून येवं दीत म्हूण मागता. थँक्यू. प्रत्येक तरान ह्या सकाळच्या वेळार सालत्या जिवितांत आयच्या दिसाक हे मोठ्या देवाच्या उतराचो आमी नियाळ करया. साम चॅप्टर 121 वर्स 1. खंय तावन येता म्हजो आदार. खंय तावन येता म्हजो आदार. आज आमचो आदार खंय तावन येता. आमच्या आदाराक कोण येता. आमी वेट करनासा. आमच्या आदाराक कोण येता, खंय तावन येता आमचो आदार. आमकां कोण आदार दितालो. जायती कन्फ्युजन पॉयंटां आमच्या जिवितान आसा. तुमकां ह्या हप्त्यांनी बरी एक अपूर्वाची टेस्टिमनी आयकोंक मेळटली. एका भयणीन म्हाका शेअर केल्लें. ते म्हणा लागले की देवान म्हाका हे बरी सैरीक दिली. हे बरी सैरिकेच्या वेळार काजार आमी सगळे थारायला ब्रदर जाल्यार आमचे कांयच सिंगल रुपये ना, आमचे पयशे ना. आमी चिंतले कितें करचें कांयच म्हाका कळीत ना. सदांच आमी देवाचे उतर आयकतले हांव सकाळी दनपार आनी राती. आनी सडनली म्हणल्या बरी म्हज्या पयसुलेक आंटीन कजन भायल्या गांवांत आसली. तिणें म्हणलें की आपूण 7 लाख रुपये ह्या काजाराक तुका हेल्प करता. आनी ते शॉक म्हणा लागले की कशें साध्य आसा की कशें. मोरी माय म्हणा लागले लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. आज म्हजी बहीण म्हणा लागली की कशें साध्य आसा. ती आमचे पयसुली सैरी कशें जाता कांयच कळीत ना. अजाप पावले ते. आनी देवा वर्णन म्हणटा की ते लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 आयकया आमी. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच कित्याक ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. आमच्या चिन्नाक असाध्य वय. आमची चिंतना भोगणाक सगळें असाध्य जावन आसा. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. पळया कशें म्हणटा आसतना त्या भयणी परतून फोन केलो की हांव तुज्या काजाराक अमावंट दिता. म्हाका कळीत ताचो गरज आसा. मागीर आनेकल्यार म्हणलें की फोन कर तांच्याच कुटुंबादारान लागशिल्ल्यान पयसुल्या सैरान म्हणलें की जेवणाचें सगळें अमावंट हांव पळयता. हे कुटाम दोळांनी रडटा. हे भुरगे म्हळ्यार म्हणटा की कितलो मोगाचो देव जावन आसा आमचो. पळया म्हज्या मोगाचेर आज ह्या आमी एक घडीत पळया. 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 1 to 7. दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 4थ्यांत 1 ते 7 वळी पर्यंत पळया. पळया अपूर्वायेचे गडीत हांगा आसा. हे गडीत आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा आमी मानून घेवंक जाय. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. आज ताच्यातून मात्र आदार येता. जायते फावटी आमच्या चलत्या जिवितांत आमी कोणाचेर बिलीव केला पातयला. तांचे तो आदार मेळना त्या वेळार आमची काळजां ब्रेक जाला, तुटलात. आमच्या काळजांक गाय पडला, निराश जाला.
चंचल जालात आमी कंगाल जालात आज पळया देवाचे उतार पळया देवाचे उतार आज ऐकूया पळया रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 4:1 वळी तर वाचया आमी प्रवादीच्या पंगडाचे एका प्रवादीची विधवीन एलिशा लागीं येवन म्हणले प्रवादीच्या पंगडांतल्या एका प्रवादीच्या बायलेन एलिशाला घेवन म्हणा लागले म्हजो पती तुजो सेवक मेला तो देव बिरंतीचो मनीस तो देव बिरंतीचो मनीस म्हजो पती सरला मेला आज तो देव बिरंतीचो मनीस मनीस म्हूण तूं जाणाय पूण आतां ताका रीण दिलो एक मनीस आता ताका कोणे रीण दिला एक मनीस म्हज्या दोगा पुतांक गुलाम करून व्हरचे खातीर आयला ताका कोणे रीण दिला म्हज्या पती कोणे रीण दिला तो मेला आता रीण फारी करूं जायना आता रीण कोणे दिला पळय तो व्यक्ती म्हज्या घरा आयला आमच्या जिवितांत घडोवन आसा आमच्या घरा आयला आनी म्हजे 2 जाण पूत आसा ताका बंदी करून व्हरून ताचेर काम करून जेन्ना पर्यंत ते रीण मुक्ताना तितलो पर्यंत बंदी करून ताचे गुलामपणान काम करूंक हो व्यक्ती व्हरूंक आयला एलिशान तिका विचारले हांवें तुका कशें कुमोग करूं येत हांवें तुका कशें कुमोग करूं म्हजेले पयशांनी कांय ना कशें कुमोग करूं येत तुज्या घरान कितें आसा म्हूण म्हाका सांग आतां एक काम कर कित्याक म्हाका ते जिवान देवाचेर पातयेणी आसा कित्याक तुजो घोव एक देव भक्तिवंत जावन आसा त्या कारणा खातीर तो देव ऐन टायमार म्हाका आनी तुका सोण घालचो ना त्या देवाचेर म्हाका पातयेणी आसा एक काम कर तुज्या घरा कितें आयदनां आसात तिणें ताका जाप दिली तुजे साकर्णी कडेन तेलाची एक बरणी शिवाय हेर कांयच ना आमचेले कांयच ना तेलाची बरणी मात्र आसा आनी कांयच ना कित्याक कितें विकून दिवे म्हळ्यार आमचेले तेय ना ताणें तिका म्हणलें वच आनी तुज्या शेजाऱ्या कडची आयदनां हाड एक काम कर तुजे शेजार कितले मेळटा तितली आयदनां तूं एकठांय कर जितली तुज्यान हाडूंक जातात तितली उपरांत पाटी येवन तुज्या आनी तुज्या भुरग्या फाटल्यान घराचे दार दाम सकड आयदनांनी तेल वत आनी तेल भरलेले हर एक आयदन देगेक दवर प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगजचे न्हू तुज्या बरणेंत इल्लेशें तेल आसा न्ही गे आसूं तशें काम कर जाता तितली आयदनां हाड आनी घरांत सगळें समोगान दार दाम आनी सगळें आयदन इल्लेलें तेल घाल तें तेल घालता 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 आनी प्रत्येक तें एलिशान मागणें केलें आनी तेल सगळें ओतोन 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 वयर येयलें हालेलुया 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 पळया तिणें वचून तशेंच केलें तिणें आपल्या आनी आपल्या भुरग्या फाटल्यान दार दांपले आनी आपल्या भुरग्यांनी दिल्ल्या आयदनांनी तेल ओतले सकड आयदन भरतस तिणें आपल्या पुताक म्हणलें म्हाका आनी एक आयदन हाडून दी ताणें तिका जाप दिली हांगा आनीक आयदनां नात तेन्ना तेल दिवचे बंद जाले ती देवाच्या मनशाशी गेली आनी ताणें तिका म्हणलें वच तेल विक आनी रीण दिल्ल्या मनशाक पयशे फारीक कर जे कितें उरता ते वापरून तुवें आनी तुज्या पुतांनी दीस काडूं येत प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगजच्यान पळय देवाच्या मनशान म्हणलें गे इल्लें इल्लें तेल वता आसतना इल्लेशें तेल वता आसतना त्या आयदनान तेल भरोन आयलें लास्ट आयदनांत नाच जाली देव मनशाक दिता आसतना लेख नातल्या इतलें दिता म्हज्या मगजच्यान मनशांनी दिल्यार मात्र लिमिटेड पळया तिजो घोव एक भक्तिवंत मनीस आसलो ताका रीण दिलो तो मेलो रीणकारी क्विकली घरा धांवन येयलो आनी म्हजें रीण दी तूं ना तुज्या दोगांय जाणां पुताक हांव बंदी करून व्हरता रीण मुक्त जाता पर्यंत ताणें म्हजें काम करूंक जाय म्हज्या मगजच्यान ऑलरेडी घोव ना आज ते दोगां जाणां भुरगे ते गेल्ले वय जाल्यार तिची गत आज कितें जाता कांयच नेणा आमी जाल्यार देव पदवेदार जावन आसा पळया देवान तिका सांडून घालूंक ना तिणें मनशा लागीं रीण काळांतले परतून आयलो जेन्ना देवान दिले इतले बरोन गी सगळीं आयदनां भरली मात्र न्ही म्हज्या मगजच्यान सगळीं आयदनां भरोन वमतोंक लागली म्हज्या मगजच्यान तिणें तेल विकून रिणाक दिवन तांच्या खर्चाक ते पयशे उरले देव दिता आसतना म्हज्या मगजच्यान लिमिटार दिना लेखान दिना तितले आल्टार दिना मेजापार दिना देव दिता आसतना म्हज्या मगजच्यान बरोवन वमता तेंपणे दिता त्या खातीर आज आमकां आदार कोणातून येता
जायते म्हणजे म्हज्या मोगाचेर आमी जायत्या मनशांचेर पाती येता वय म्हज्या गांवांत दिवना म्हज्या बायलेन दिवना म्हज्या भुरग्यांनी दिवना ताणी दिवना आनी दिवना देवान दिल्ले वयस जाल्यार आज म्हज्या मोगाचें न्हू ते लेख मेळचे ना आनी देव परतून तुका दिल्ल्या वस्तू विसारिना त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां आदार येता त्या देवाक हांव हर एक दिसा दनपारच्या वेळार 3 वरां त्या युक्रिस्तान त्या जेजू मुखार तुम्ही हजर जाता आसतना कित्या भावणांनी अद्भुत अनुभव करतला असर्य अनुभव करतला कित्या पिडेतून बरेपण तुम्ही जोडून घेतला कित्याक म्हणल्यार देव दिता आसतना लिमिटार दिना देव दिवक आनी तो परतून विसारना तसल्या देवा सांगाता आज आमी रावया न्हय की म्हज्या मोगाचें न्हू कोणी इल्ले दिवल दिल्ले तशें पातयो न्हू इमोशनली थंय पडचें नाका इमोशनली सांपडोवया आमच्या देवाच्या हातांत आमच्या सुमेचे नदर लावया ताचेर भरपूर पवित्र बरचेत्र मागया सुम्या तूं दिताय बरोवन ओमतो तितल्या मापान म्हजेर आत्मो आज तुज्या आत्म्यान म्हाका बोल जायते निराशपण आमच्या भितर गांवचिनी आसा पळया तिचे भितर जायते दूख आसता त्या स्त्रिये भितर म्हजो गोवी ना ह्या दोगांय जाणां पुता बंदी करून व्हरता हांवें कितें करचें हांवें खंय वयचें ती कोणा लागीं धांवूंक ना म्हाका हेल्प कर म्हाका ती ऋणकारां दिवचो कोणा लागीं वचूंक ना ती एलिशा लागीं गेली आनी म्हणा लागली म्हजो गोवी मागना तो मनीस देव बिरोधचो मनीस आज कितें म्हण तूं वाट दाखय म्हाका कळीत आसा तूं कितें म्हण मागले वयसा देव दिता आज म्हज्या मोगाचें न्हू तिणें देवाचेर पातयेणी दवरली देवाचेर बावर दवरलो ह्या सकाळच्या वेळार आमी त्या सुमेचेर पातयेणी दवरया त्या सुमेचेर पूर्ण आमचो बावर्त दवरया कांडी जावन तो दितालोच आनी तो दिता आसतना परतून पाटी विसारिना तसल्या सुम्याक आज आमी आराधन करया परतून देवाचे उतर म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार आसा कश्ट आकांताच्या वेळार ह्या स्त्रियेक कश्ट आकांताच्या वेळार इतले तेल भरोवन दिले की तेल विकले आनी भरपूर तिणें रीण फारीक केले आनी तांच्या खर्चाक दवरी दितले गरजेवंत देवान तिका फावो केले आज म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सगळ्याच्या वेळार ह्या उतराचेर पातयेवया त्या उतराचेर नदर लावया मात्र न्ही त्या सुम्याचे संपूर्ण आमचो बावर दवरया कशें ह्या भयणीच्या जिवितांत तो देव आदाराक पावलो जांफ्रो ह्या सकाळी आमी रिणान आसा एक घडी आमचो दोळे धांपया जांफ्रो आमकां कश्ट आसा आमकां लॉन फारीक करूंक जायना आमकां देवे आसता ते देवे दिवंक जायना जायते फावटी आमचे सामको सोण गेलात आमचे भितर अस्कत काय आसा टेन्शनार बुडला कामच मेळना कितें करचें म्हणून आमकां कळीत ना आज त्या देवाचेर पातयेणी दवरया खंय जावन येता म्हजो आदार ह्या स्त्रियेन विचारलें खंय जावन येता म्हजो आदार सडनली तिणें दिश्ट केलें देवातून येता म्हजो आदार आज त्या देवान भरपूर आशिर्वादांनी तिका भरले आज त्या सुम्याचेर आमी नदर लावया ताचे तर बेसांवां दैवीक सकत दैवीक कृपा आमी अनुभव करया सगळे उण्या म्हण पयसो तर मागया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर आमकां तुजे तन मात्र येता आदार सुम्या तुजे तर मात्र येता आमकां कृपा बेसांवां दैवीक सकत आज आमचे उणेपण आमची अडकळ्यो सगळे पयस कर बेसांवांनी आमकां बोर आयच्या दिसा तुजो आदार सोदूंक आमकां कृपा लाभय म्हणून तुजे लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू हो सकाळचो वेळ आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी खंय जावन येता आमकां आदार सर्वेस परत मात्र आमकां आदार येता तो आदार सदांच ताचे तर आमी सोदून घेवया दनपाराच्या मागण्याक जाता तितली बावडे भाग्या तशेंच 10 मिनटाचो युवा जाणाचो 10 ते 12 मिनटां युवा जाणाचो व्हिडिओ आसा दया करून ह्या युवा जाणा व्हिडिओ पावीत करा कित्याक म्हणल्यार हर एक ह्या जाग आराधन कर तांचेर मागून आसा दया करून ह्या 12 मिनटाचो व्हिडिओ जाता तितलो युवा जाण मेळा अशें करा आनी ह्या मागण्यांत ती भाग घेवन दीत आमेन.